मनशान पयशाचो मोग केल्लो आसा. सगळे जाण पयशाच्या फाटल्यान लागलेले आसा. मोगळ बाबळांनो, पयल्या राजाच्या 6व्या आविसरांत आमी मंदिराच्या बांदकामा संबंदी पळयतात आनी आयच्या दिसा ते आमी पळोवया. वो आविसर वाचून पळयल्यार तुमच्या लक्षांत येतलें की तें मंदीर कितलें व्हड आसलें तें, आनी तें भांगारान मोडिल्लें आसलें आनी तें खूब सुंदरूय आसलें. हें मंदीर देवाच्या मंडपावून दोबरादान व्हड जावन आसलें, तरी आमच्या अंदाजा प्रमाणे तें ल्हानूच आसलें. देवाचो मंडप 30 बाय 10 उंचीचो आसलो. सोलोमनाचें मंदीर 3 पटीन उंचायेचें आसलें. ताच्या मुखार देवाचो मंडप एक ल्हान तंबू सारकोच जावन आसलो. जरी हें मंदीर ल्हान आसलें तरी तें खूब मोलादीक जावन आसलें. ह्या मंदिराच्या तिनूय वाटेन एक 3 मजली बिल्डींग बांदलेली आसली आनी सेवेच्या काळार याज्ञीक लोक त्या सुवातेचेर रावताले. मंदिराच्या मुखार सोलोमनान व्हड मंडप बांदलेलो आसलो. ताची लांबाय, रुंदाय आनी उंचाय अशी आसली 10 बाय 20 बाय 120 हात. सुमार फुटबॉल ग्रावंडा इतलो अर्दो ग्रावंड त्या सुवातेचेर आमकां पळोवंक मेळटा. म्हणजे तितले सुवातेचेर ताणें तो मंडप बांदलेलो आसलो आनी तातूंत आसलेली भांगाराची वेदी 20 बाय 20 बाय 10 हात इतली आसली. तर मंडपांतली वेदी 5 बाय 5 बाय 3 हात इतली आसली. त्या सुवातेर 10 दिवल्यांचे खांबे आसले आनी मंडपांत बेटवणेची भाकरी दवरच्या पासत एक मेज आसलें. आनी सोलोमनाच्या मंदिरांत त्या काळार 10 मेजां आसलीं. लाकडाच्यो वस्तूय भरपूर आसल्यो. ह्या कामा पासत 30,000 इस्रायली कामगार आसले आनी 1,50,000 कामगार सांबाळून दवरलेले आसले. कामगारांक पळोवच्या पासत 3,300 अधिकारी आसले. सोराचो राजा हिराम आनी मंदीर सजोवच्या पासत बऱ्योच वस्तू धाडून दिल्यो. त्या मंदिराचें बांदकाम पूर्ण जावच्याक सुमार 7 वर्सां 6 म्हयने लागले. मंदीर चिऱ्यांनी बांदलेलें आसलें म्हणून बांदकाम चालू आसतना त्या सुवातेर आतोडीचो आवाज आयकूंक येवंक ना. ह्या मंदिराक सुमार 1,50,000 रुपया लागलेले आसले. हें मंदीर भांगाराच्या पेटये प्रमाणे आसलें. तातूंत जे 2 खांबे आसले ते पळोवपा सारके जावन आसले. तांची खबर आमी उपरांत पळोवया. मोगाळ बाबणानो, देवाचें मंदीर आनी देवाचो मंडप हो एक नासून वेगळे जावन आसात. सोलोमनान बांदलेलें मंदीर एकदम कठीण अशें जावन आसलें. ह्या मंदीर बांदपाक देवानूच तांकां जाणवाय दिल्ली आसली आनी तें खूब सोबीत जावन आसलें. देवाची येवजण देवान सोलोमना उद्देशी पूर्ण केल्ली आसली. मोगाळ भावपणानो, आयज आमची सोबेची घरां आमी पळयतात. जायते जाण सोबेची घरां नेटयतात, पूण देवाचें आसणें त्या सुवातेचेर आसना. आयज मनीस आपणाच्याच येवजणेचे जाल्ले आसा. मनशान पयशाचो मोग केल्लो आसा. सगळे जाण पयशाच्या फाटल्यान लागलेले आसा. ज्या सुवातेचेर मनशाची आस आसा त्या सुवातेचेर मनशाचें काळीजूय आसता. त्या सुवातेचेर देवाचें आसणें तांकां फावो जायना. मोगाळ बाबणानो, तुमी ज्या सुवातेचेर रावतात त्या सुवातेचेर जायत्यो सुंदर आनी बऱ्यो बांदलेल्यो इगर्ज्यो आसल्यो
तर तातूंत देव आसा अशें तुमकां दिसता? आयज बऱ्यो इगर्जांनी देव रावता अशें ना. आयज देव तुज्या काळजांत रावता. तुजी कुडूच जावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदीर. जर तुवें तुजें अंतस्करण साफ केलें जाल्यार तुजेंच हें आसलें मंदीर कोणाच्यान मोडूंक जावचें ना. आनी तुजी कुडूच जावन आसा देवाचें मंदीर, तर तुका देवाक सोदपाक खंयच वचपाची गरज ना. देवाचें आसणें तुज्याच थंय आसा. देवाक सोदूंक तूं खंय वेतलो आनी खंय म्हणून तुज्यान वचूंक येता. मोगाळ बाबणानो, मनशांनी आपल्या हातान बांदलेल्या घरांत देव रावता अशें तुमकां दिसता? तर ही समजूत तुमची चुकीची जावन आसा. देव खंयच्याच हातांनी बांदलेल्या मंदिरांत रावना. स्वर्ग आनी संवसार रोजनारो दोनी देव फातरांनी बांदलेल्या मंदिरांत रावता अशें तुमकां दिसता? तर हें चुकीचें जावन आसा. सोलोमनान जें मंदीर बांदलें तातूंत देव नासलो, तर देवाशी वचपाची एक ती वाट जावन आसली. सगल्या लोकांनी त्या सुवातेचेर येवचें आनी बेटो भेटोवच्यो आनी देवाच्या राज्यांत भितर सरपाक ती एक तांचे पासत सुंदर वाट जावन आसली. त्या सुवातेचेर सगल्या मनशांनी येवंक जातालें. गरीब, ग्रेस, लांब, मोडवो, काळो, धवो कोणीय येवंक जातालें. कारण ती वाट देवान आपणाशी येवच्या पासत तयार केल्ली आसली. ज्या मनशाक शांती ना तो मनीस त्या सुवातेचेर येवंक शकतालो. आपणाचे मागणे त्या सुवातेचेर तो घालूंक शकतालो. आयचें मंदीर पळयल्यार खूब सजयल्लें आसा, पूण तातूंत भितर सरलो तर देवपण आमकां दिश्टी पडना. कित्याक मनशाच्यो कोडण्यो सगल्यो वायट जायत गेल्ल्यो आसा. मनशाची जाणवाय वाडली आनी देवाक मनशान ल्हान केल्लो आसा. आयज भावार्थ्यांचें जिवीत अशेंच जाल्लें आसा. देवाचें उतर परगटणारे जायते उणे आसात. देवाचो मेवलोलो संदेश आपल्याच्या काळजांत दवरपी जायते जाण उणे लोक ह्या संवसारांत आसात. तांकां अशें दिसता जें कितें संवसारांत आसा तें आमचेंच. जशें संवसारांत लोक चलता तशें आमी चलचें. जर अशें जालें तर आयज देवाची बेसांवां तुका फावो जातलीं अशें तुका दिसता? खरेंच मोगाळ भाव भयणानो, ह्या इगोर्जे सारकें आयज तुजें काळीज जाल्लें आसा. तुजी कूड आसा पूण तुज्या काळजांत पवित्र आत्मो ना जाल्यार तुजी ती कूड कित्याकूच उपकारना. ह्यो सगळ्यो गजाली आमकां पवित्र पुस्तकांत पळोवंक मेळटा. खऱ्या देवा कडेन आयज आमी नदर लावंक जाय. खऱ्या देवाची आमी भक्ती करूंक जाय. मोगाळ भावणानो, आतां तुमचें लक्ष दुसऱ्या गजाली कडेन म्हाका व्हरूंक जाय. ते म्हणजे सोलोमनान मंदिराक जाळयेचीं जनेलां केल्लीं आसलीं. देवाच्या मंडपाक जनेलां तर नासलींच, पूण सोलोमनान जीं जनेलां दवरलेलीं तातूंतल्यान जरी चड उजवाड आयलो ना तरी थोडो उजवाड भितर येतालो. देवाच्या मंडपांत जशे लोक देवाच्या उजवाडाचेर पातयेवन रावताले तशें ते आतां त्या उजवाडाचेर पातयेवन रावून आसले. कारण तांकां आतां त्या जनेलांतल्यान येणारो उजवाड मेवतालो. त्या मंदिराचें व्हडपण दाखयणारें तिसरें उदाहरण घेवचें जाल्यार तातूंत करूब जे आसले ते जैतून झाडांतल्यान तयार केल्ले आसले. ते 10 हात उंचायेचे आसले, पूण ते नितळ भांगरा पासून करूंक नासले. चवथी गजाल म्हणजे मंडपा पेक्षा हें मंदीर सोबीत जावन आसलें. भांगारान तें नेटयल्लें आसलें. जरी तें मंदीर सोबीत आनी मंडपावून बरें जरी आसलें तरी मंडपांत जशें देवाचें आसणें तांकां पळोवंक मेळटालें तशें तें ह्या सुवातेचेर तांकां तितलेंशें पळोवंक मेळनासलें. नबुकदनेसर राजान मोडलेलें तें
हेंच मंदीर जावन आसलें. आनी उपरांत जेरुबाबेल आणि तें परत बांदलें. आनी क्रिस्ताच्या काळार ही मंदिराची सुवात हेरोदा कडेन आसली. जोआच्या 3ऱ्या आविसरांत आनी 19व्या वळीन अशें बरयल्लें आसा. आनी वो आसा निवाडो. संवसारांत उजवाड आयलो, पूण मनशांनी उजवाड सोडून काळोखाचो अदीक मोग केलो, कित्याक तांची कर्तुबां नश्टीं आसलीं. तशेंच जोआचो 2रो आविसर 20वी आनी 21वी वळ आमकां अशें सांगता. जुदेवांनी ताका म्हटलें, हें मंदीर बांदूंक 46 वर्सां लागलीं आनी 3 दिसांनी तें तूं नव्यान बांदतलोय. पूण तो आपणाच्या कुडीच्या मंदिराची खबर करतालो. मोगा इश्टानो, जेजू कोण हें तांकां आजुनूय खबरूच नासलें. ह्या आविसरांत मंदिराच्या बांदकामाची सगळी खबर दाखयल्ली आसा. तुमी एक मात लक्षांत दवरूंक जाय, ती म्हणजे मंदिराची येवजण दाविदाची जावन आसली, पूण ती सोलोमोनान पूर्ण केल्ली आसली. कारण दाविदाची येवजण आसली त्या मंदिरांत देवाचो कोस दवरचो. हें मंदीर देवाच्या पांयाची म्हणूय आसतलें आसलें. हें मंदीर ह्याच पासत बांदलेलें आसलें की देवाक जी भेट भेटयताले त्या वरवीं देवा सरशीं त्या मनशान पावचें. पूण उपरांत ह्या मंदिराचो अर्थ लोकांनी बदलून उडयलो आनी ह्या मंदिराचो उपेग वेगळ्याच कामा पासत लोकांनी करून घेतलो. हें आमकां नव्या करारांत पळोवंक मेळटा आनी फाटल्या दिसांनी आमी ताजें शिकोवप केल्लेंच आसा. मोगा बाबडनो, सोलोमोनान देवाचें मंदीर बांदूंक 7 वर्सां लायलीं, तर आपणाचें घर बांदूंक 14 वर्सां लायलीं. आनी इतर सोलोमोनान केल्ली व्हड चूक जावन आसली. मंदीर कशें आसूंक जाय हें आयज आमकां सांगूंक नाका, पूण आमी कशे तरेन देवाची भक्ती करची आनी खंयचे सुवातेचेर करची हें सांगलेलें आसा. जर आयज कोण देवाची स्तुती करूंक पळयता, तर ताच्या पातकाचें बोगसणें ताका फावो जावंक जाय. तुमी ज्या सुवातेचेर एकठांय जातात ती सुवात, तें घर खूब सोबीत आसूंक जाय अशें म्हाका दिसना. मंदिराक पळोवन देवाची स्तुती भक्ती जायना, तर ती ओतम्यान आनी स्वतान जावंक पावता. आयजयाचो 6वो आविसर आनी 5वे वळीन अशें बरयल्लें आसा. आय हाय, कारण म्हजो नाश जालो, कारण हांव मेळ्या वोटांचो मनीस जावन आसा आनी मेळ्या वोटांच्या मनशाचे मोदें हांव रावतां. कारण राजा दरबारांचो यहोवा हाका हांवें म्हज्या दोळ्यांनी पळयलो. जेन्ना आमी मागणी करतात तेन्ना आमी आमचें जिवीत वळखून घेता काय ना हाजेर पयलीं आमी येवजून पळोवंक जाय. आमी तर पातकी जावन आसात आनी आमकां देवाच्या कृपेची गरज आसा अशें तुमकां दिसना? आनी हें तुमी केन्ना चिंतून पळयलां? आयजयान मानून घेतलें आपणाचें जिवीत आयज आमच्या पातका पासून आमकां सुटका फावत जाल्ली आसा काय ना हें समजून घेवप चड म्हत्वाचें अशें जावन आसा. पातकान रावून आमी मागणें केलें तर तें कित्याकूच उपकारना. न्ही म्हूण त्या मागण्याचो जबाबूय देव आमकां दिवंक शकना. सोलोमोनान देवाचें मंदीर तर खूब सुंदर बांदलें आनी तातूंतल्यो वस्तूय खूब मोलाच्यो जावन आसल्यो. तशेंच त्या सुवातेचेर जें ओमारपणा पासत हाडलेल्यो वस्तू धुवच्या पासत एक पात्र आसलें. तें खूब व्हड अशें आसलें आनी तातूंत ज्यो वस्तू धुयतात त्यो नितळ जाताल्यो असो तांचो समज जावन आसलो. पूण ह्या सुवातेचेर मनशाची पातका पासून सुटका जावच्या त्या पात्राचो कांयच उपेग नासलो. मनशाच्या पातका पासत आनी थारणा पासत रोगताचीच गरज आसली. मोगा बाबडानो, त्या पात्रांतलें उदक दाखयता देवाचें उतर आनी तातूंत न्हावप म्हणजे देवाचें उतर आपणाच्या जिविताक लागू करप.
इतलेंच न्हय तर आपल्या कुडीन आसलेले सगळे मेळपण पयस करप वो तें उतर आमच्या जिवितांत भितर येवप. मोगा इश्टानो, इफिस्काराचे चिटीन 5व्या आविसरांत आनी 26व्या वळीन अशें बरयल्लें आसा, सोबद उलोवन उदकाचें स्नान दिलां त्या वरवीं तिका नितळ आनी पवित्र करच्याक ह्या सुवातेचेर आमी सदांच्या सदां देवाचें उतर वाचूंक जाय आनी देवाच्या उतरा वरवीं आमी सदांच नितळ आनी पवित्र उरोंक शकता. देवाचें उतर आमी आमच्या जिविताक लागू करून घेवंक जाय. तें दुसऱ्या पासत न्हय तर आपणाच्याच पासत जावन आसा असो ताजो समज जावन आसा आनी तें खरें जावन आसा. जेन्ना आमी देवाचें उतर वाचता तें दुसऱ्या पासत न्हय तर आपणाच्या पासत. पयल्या राजाचें पुस्तक 7वो आविसर 48 आनी 49 वळीन आमकां अशें सांगलेलें आसा की त्या मंडपांत एकूच दिवलेचो खांबो आसलो आनी तो क्रिस्ताची खुणा अशी जावन आसलो. सोलोमनाच्या मंदिरांत 10 दिवल्यो आसल्यो. ह्यो दिवल्यो म्हणजे आमचें जिवीत अशें आमी समजूंक शकतात. जशी दिवली आपणाचो उजवाड दुसऱ्याक दिता तशेंच आमचो उजवाड आयज ह्या सुवातेक दिश्टी पडोंक जाय. म्हणजे ज्या सुवातेचेर आमी रावतात त्या सुवातेचेर आमचो उजवाड दिसूंक जाय. संवसारांत आसलेलो काळोख तुज्या आनी म्हज्या वरवींच पयस जावंक शकता, कारण आमकां दिल्लो उजवाड हो खुद दोनया जेजू क्रिस्ता पासून मेवलोलो उजवाड जावन आसा. दोनी जेजू जावन आसा ह्या संवसाराचो उजवाड. जो येवचो आसलो तो आयलो आनी परत स्वर्गार गेलो आनी तो तर नव्यान परत येवचो आसा आनी ताजें येणें खंयचेय घडयेक जावंक शकता. त्याच पासत आमी देवाच्या उतरांत सदांच रावंक जाय. देवाच्या उतरांत चलोंक जाय. देवान आमकां दिवची केल्या ती आपणाची बेसांवां आमी घेवंक जाय. तर आयज आमकां ह्या संवसाराची दास्ती आसा. फाल्यां कितें घडटलें हाजेर आमचें चड मन लागलेलें आसा आनी त्याच पासत आमकां देवाचे आशिर्वाद फावो जायना, कारण आमची येवजण आमी देवाच्या मुखार व्हेल्ली आसा. देवाची येवजण आमच्या जिवितांत आमी पूर्ण करूंक शकना, कारण आजुनय आमचें जिवीत पातकान बुडलेलें आसा. तर आमचें जिवीत पातका पासून पयस करूंक जाय जाल्यार आमी आयजूच दोनया जेजू क्रिस्ता लागीं आमच्या पातकाचें बोगसणें मागूंक जाय. जेन्ना मनीस आपणा पातकाचें बोगसणें मागता तेन्नाच तो नितळ जाता. ताका देवाचे आशिर्वाद फावो जातात. तर मोगा बाबळांनो, खरेंच आयचीं उतरां खूब सोबीत जावन आसलीं. एक मात तूं उगडास तर तूं जावन आसा देवाचें मंदीर. तुज्या भितर देव आसा आनी तो आयज तुज्या उद्देशीं व्हड कामां करूंक पळयता. तर मोगा बाबळांनो, आमचो वेळ आमी दोनया देवाक दिवया. देव आमकां सगल्या आशिर्वादान भरतलो. तर ही कार्यावळ आमी हांगाच सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.